साळगावच्या रस्त्यांचे फोणकुलांविशीं काँग्रेसीच्या यतीश नायकान 23 सप्टेंबराक PWD मंत्री पावसकाराक पत्र बरयल्लें. मात फोणकुलां आसा तशींच आसा. सालिगांव मतदारसंघाचे जायते रस्ते पिड्ड्यार जाल्ले आसा ह्या पावसांत. आतां गोंयांत पावस पडना अशें कांय न्ही, ह्या फावटी मातसो चड पडला आसत, पूण ज्या तरेन पॉटहोल्स पडले आनी ज्या तरेन रस्तो वॉश जाल्लो आसा, इरोड जाल्लो आसा खुबश्या जाग्यांचेर, ताजेर हांवें 23 सप्टेंबर 2019 ह्या दिसा दीपक पावसकार आमचो PWD मिनिस्टराक एक पत्र बरयलें. आनी त्या पत्रांत ताका सांगलां हांवें की तुवें आश्वासन दिल्लें की असेंब्लींत की चतुर्थी म्हणसर पॉटहोल्स तूं काडटलो, तुजें डिपार्टमेंट काडटलें, पूण तशें जावं ना. ताचें स्वताचें आश्वासन ताणें दिल्लें हांवें म्हज्या पत्राक लावन ताका परतें धाडिल्लें आसा. आनी पॉटहोल्स जे पडल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन खूब कडेन चडशे कडेन तांचे फोटो काडल्या आनी ते फोटोय ताका पत्रा बरोबर धाडून दिल्या की हे रस्ते जेन्ना अशे तरेन पॉटहोल्स पडटा, इरोड जाता, वॉश जाता, हाका जबाबदार कोण, हें जाता कशें, हाजेर अकावंटेबिलिटी फिक्स जावपाक जाय, हाजेर इन्क्वायरी जावपाक जाय. आनी हें म्हणटा आसतना तुवें जें आश्वासन दिल्लें की चवथ पर्यंत आपूण रस्ते सारके करतलो, अशें जावं ना. आनी अशें आशिल्ल्यान रोड्स हॅव बिकम डेड ट्रॅप्स, रस्त्यार चलोवप म्हणल्यार कुस्तार जाल्लें आसा. तेन्ना PWD मिनिस्टराचें लक्ष हाडून दिलां की ही इज ड्युटी बाउंड टू एन्श्युअर that this work is done at the fastest pace and he has no luxury of time. Because तूं जर पळयत आज गोंयभर कॉन्स्टिट्युएन्सीनूच म्हणून न्हय, पूण एक नागरीक म्हणून हांवें एक वोटर आनी एक रेजिडेंट म्हणून हांवें म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सींतल्यान ताजे नदरेक हाडून दिलां. ज्या तरेन ते पॉटहोल्स पडल्या ताजी अकावंटेबिलिटी फिक्स जावपाक जाय. ते कित्याक पडल्या ते ताच्या खातीर ताजी इन्क्वायरी जावपाक जाय. आनी मोस्ट इम्पॉर्टंटली हें काम इतले दीस आतां अशेंच जें पडलां पॉटहोल्स जावन आनी लोकांचें जें जिवन आमी डेंजरान घालां, ताजेर इमिजिएट एक्शन जावपाक जाय म्हणून हें पत्र बरयलां. आतां पत्र बरोवन 10 दीस सुमार जाले, 23 सप्टेंबराक बरयल्लें. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट.